आपयलें म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेक दोन्या वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारगां आमी सोडला तूं देव सोरबोद वेता देवून पूण मोगान आयल्या ह्या वेळा बाय गोरगीर कोळाची काळजां तोया दिवं तुका एक मोगाचो नमस्कार. बाबा भयणीनो, ह्या आयचे नोवेनांचे मीस भेटयता बेर्नाद पेरेरा आनी ताची फामील. तांचेर बोपवित्रित्वेची कृपा आनी मजत फावो जावंक ह्या मिसान तांचे बसत मागतना ह्या मिसांत आमी दर एका आमच्या फिरगोसकारा खातीर मागता. देवान तांकां राखूं सांबाळूंक आनी अदीक करून ह्या पिडेंतले निवारूंक. जायती आमची फिरगोसकारां भायल्या परदेसांत आसात. ह्या मिसांत ती वांटो घेतली. तांकांय देवान राखूं आनी सांबाळूंक. हे पिडेक लागून जायतो लोक सोंसता घरांनी हॉस्पिटलांनी, जाल्यार तांकां देवा कृपेन भरूंक एकोस सोसूंक तांकां देवान बळ कृपा दिवंक. तांची सेवा करतात दोतोर नर्सी, तांकांय काळजीदारपण फावो करूंक आनी असले पिडेंत मरून गेल्यान तांकांय सासणीक जिवीत. हे मनान ह्या मिसांत भोक्तीपणान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावंभयणीनो, सायबिणीची उतरां. ल्हानविकांक तो वयर काडटा, गर्विश्टांक तो काला शेवटीता. भुकेल्ल्यांक बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. जेजूची उतरां. तूं पयलो जावंक सोदताय, सेवक जावचो. तूं आपणाकूच उंच काडूंक सोदताय, तूं काला शेवटतलोय. जाल्यार आयचो सेवाधर्म आमकां ल्हानविकायेन जियोंक उलो मारता. ल्हानविकाय दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करता तो व्हड. असलें जिवीत जियोंक आयचो भाग्योंत फिलीप नेरी याज्ञीक आमकांय आदार दिता. ताजे मजतीन आनी भोव पवित्रत्वेचे मजतीन ल्हानविकायेचें जिवीत, सादेपणाचें जिवीत, दुसऱ्यांचे सेवेत चाकरेन जियोवपाचें जिवीत आमकां फावो कर म्हणून ह्या मिसांत मागुया. आनी घोडे गोरवान मिजाशेन व्हडपणान घोडे आमी जियोवन आमी ल्हानविकायेन जिवीत जियोंक चुकल्याव दुखी काळजान बोगसोणें मागून म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनीक तुमकां भाव भयण म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे बसत भाग्योन सदांच संकवर मरये सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनीक तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमीन.
Sumia kakutku, sumia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, sumia, sumia, sumia kakutku. प्रार्थुया. आमच्योय कास्की गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा भोव दोयाळ आनी मोवाळ बापा, तुज्या भाग्योंता फिलिप नेरीचे जिणेंत तुजे पवित्रायेचो आनी मोगाचो प्रकाश तुवें फांकयलोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ताज्या काळजांत तुवें पेटयलोल्या तुज्या देवीक मोगाची ऊब ताणें हेरांक दिली. ताजे भाशेन आमच्याय भावां भयणींक संतोश करून तुजें नांव वाखाणूंक आमकां निर्मी. ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पर सगल्यांचो देव आमची काकलूत कर आनी आमचेर नदर घाल. दर एक राष्ट्राचेर तुजी भिरांत घाल. सर्वेस्परा, जशें आमी तुजे भायर आनीक देव ना म्हूण वळखलां, तशें तीय तुका वळखूंक पावूं. नव्यो खुणां दाखय, नवीं विजमितां कर. तुज्या हाताक आनी तुज्या उजव्या बावल्याक मोहिमा जिखून घे. जॅकोबाचें सगलें कुळांक एकठांय कर. सुरवातेक तांचें दायज आसलें तें तांकां परतून दी. तुजें नांव घेता ते पोरजेची दया कर. सर्वेस्परा, मालगडो पूत जाल्ल्या परी तुवें वागयल्या इस्रायलाची काकलूत कर. तुज्या पवित्र शाराचे चुरचुरे कर. जेरुजाल्याची दया कर. तुज्या विसव्याचो जागो तो. शियोन शार तुजे वाखाणीचें गितांनी भर आनी तुजें पवित्र घर वैभवान नेटय. तुवें सुरवातेक रोसलोल्यांक साक्षी दी आनी तुज्या नांवान केल्लीं बाकितां शात्ती पावय. तुका रावतल्यांक इनाम दी आनी तुज्या प्रवाद्यांचेर विस्वास देवूंक जाता म्हूण दाखय. आरोना तुजे पोरजेचेर आशिर्वाद घाल्लो ते प्रमाणे सर्वेस्परा तुज्या सेवकांचे मागणें आयक. हे परी तूं एकलोच सर्वेस्पर आनी सासणाचो देव म्हूण प्रितुमेची सगळीं मनशां वळखूंक पावूं. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे काकलुतीची नदर आमचेर घाल सायबा. म्हणुया, तुजे काकलुतीची नदर आमचेर घाल सायबा. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवाळाय आमकां दाखय. आमी पळे जाल्यार एकदम दोलदिरी. म्हणुया, तुजे काकलुतीची नदर आमचेर घाल सायबा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां. देवा आमच्या सोडवंदारा, आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा तुजे नांवा खातीर आमकां निवार. म्हणुया,
तुजे काकलुतीची नदर आमचेर घाल सायबा. कैद्याचें रुदन पावून तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फर्मोण पडलां, तांकां तुजे बावल्याच्या बोळान निवार. म्हणुया, तुजे काकलुतीची नदर आमचेर घाल सायबा. पूण आमी तुजी पोरसां तूं चोरवाक व्हरताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतले हांव, पिणकेचे पिणकेक तुजी वाकाणणी करतले हांव. म्हणुया, तुजे काकलुतीची नदर आमचेर घाल सायबा. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. मनशाचो पूत चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवूंक आयला. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. Sorves por तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मुयमा तुका सोम्या. शीस जेरुसल्याक चडून वेताले. जेजू तांचे फुडें चलतालो. ते गाबोरलोले आनी फाटल्यान वेतालीं तीं भियेलेलीं. 12 जाणांक नव्यान कुशीन व्हरून आपणाक घडचें आसा त्या विशीं अशें जेजू तांकां सांगूंक लागलो. पळयात, आमी जेरुसल्याक चडून वेतांव आनी मनशाच्या पुताक महायाज्ञिकांच्या आनी धर्मशास्त्र्यांच्या हातांत घालतले. ते ताका मरणाचें फर्मोण मारतले आनी ताका विदेशांचे अधीन दितले. आनी ते ताच्यो मस्कोऱ्यो करतले. ताचेर थिपी उडयतले. ताका जेरबोण दितले आनी जिवेशी मारतले. आनी 3 दिसां उपरांत तो परतून जिवंत जातलो. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव ताचे सोरशीं आयले. ताणें ताका म्हटलें, गुरुजी, तुवें आमकां एक उपकार केल्लो आमकां जाय. ताणें तांकां म्हटलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? ताणें म्हटलें, तुज्या वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूंक दी. जेजून तांकां म्हटलें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमच्यान पिवंक जायत, वो हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमच्यान घेवंक जायत मू. ताणें ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांव पिवंक जाय तें पात्र तुमी पियेतल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेतल्यात खरें. पूण म्हज्या उजव्या वो दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना, तें निर्मिल्लें आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआवाचेर तिळ्ळे. देखून तांकां आपणा सोरशे आपोवन जेजून तांकां म्हटलें, विदेशा मदें तांचे अधिकारी म्हटलोले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हणून तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदीत तो सगळ्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावूंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक
आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवूंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकांडी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भवंबिडीनो मादर ट्रिजा मेल्यार 25 वर्सां देखून जाली नात. फुडल्या वर्साक 5 सप्टेंबराचे 2022 ह्या वर्साक ती मेल्यार 25 वर्सां जातलीं. पूण 25 वर्सां मेल्यार जावचे आदींच पाप साहेबान तिका भाग्योंत म्हणपा चालली. येदो व्हडलो मान तिका फावो केलो. तिणे व्हडल्यो मिलाग्र्यो करूंक नात, पूण देवाचो मोग दुसऱ्यांक वांटलो. आमी जाणाव मादर ट्रिजा इंडियेची न्हय, युगोस्लावियाची. जायती जाणार ती. आनी कलकत्ता एक टिचर कशी तिणें 16 वर्सां शिकयली आनी आपल्या जिवितांत विसव घेवूंक दार्जिलिंग ह्या गांवांत ट्रेनीन वेतना तिका एक देवाचो ताळो आयकूंक आयलो. अ कॉल विदीन अ कॉल. उल्यांत उलो. आनी हो ताळो असलो, टू बी गॉड्स लव इन एक्शन टू द पुअरस्ट ऑफ द पुअर. देवाचो मोग कोरण्यांनी दाखोड करूंक गोरिबांसोवे. आनी दार्जिलिंग वचपाची वाट तिणें सोडली आनी कलकत्ता स्लम एरिया झोपडपट्टी ह्या सुवातेर रावतेल्या लोकांची तिणें सेवा केली. तिचे लागीं व्हडली गिरेस्त नासली. धवी साडी, हे धवे साडयेक ब्लू बॉर्डर, एक कुरीस, पवित्र पुस्तक आनी लेस देन 5 रुपीज, 5 रुपया देखून तिचे लागीं नासलेत हो वावर सुरू करूंक. बट शी हॅड फेथ एंड करेज. भावार्थ आसलो आनीक बळ आसलें आनी तिणें ही सेवा सुरू केली. रस्त्यांचेर घर नासतना न्हिदून आसलेल्यांक, रावतेल्यांक तिणें आसरो दिलो. लेप्राची पिडा जाल्ली ह्या लोकांक ताणें घर बांदलें आनी तांची सेवा केली. आपल्या हातांनी तांचे गाय पुसले, धुले, बांदले, न्हावयले तांकां, बरोयले तांकां. ल्हान भुरगीं अनाथ जांकां आवय बापायन रस्त्यार सोडलेलीं, जांकां कचऱ्याच्या डब्यांत घातलेलीं, ह्या भुरग्यांची ताणें मोगान सेवा केली. हो देवाचो ताळो, टू बी गॉड्स लव इन एक्शन टू द पुअरस्ट ऑफ द पुअर, हें ती जिवितांत जियेली. ती जिवीत आसतना तिका जिवी सांतीन म्हूण पाचारताली. नोबल प्रायज अवॉर्ड, भारत रत्न अवॉर्ड तिका फावो केलो. आनी तिचो इंतेर मरण व्हडल्या दबाज्यान, स्टेट फ्युनरल, कार कॅरेज जी महात्मा गांधीक नेहरूच्या मरणाक वापुरलेली तीच दिल्ली टावन कलकत्ता हाडली. पाप साहेबाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह देखून तिच्या मरणाक हाजीर जालो. तूं पयलो जावंक सोदताय, सेवक जा, दुसऱ्यांची सेवा कर आनी हे
जेजूची उतरां तिणें आपल्या जिवितान कोरण्यांनी दाखोड केली आनी आयज पासून ती मेल्या कोरी. पूण तिचो वावर जायते पाद्री, जायते ब्रदर्स, जायते तिचे संस्थेच्यो माद्री चालू दवरीत आसात. बाबा बुडीनो, आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलां हे दोग शीस जाकोब आनी जुआंव जेजूशी येतात उपकार मागूंक. आमी मातेवाचें शिव वर्तमान काडलें जाल्यार 20व्या आवेसवरान 20 ते 26 वडींत आमी पळयता आवय येता, जेबेदेवाची पुतांची आवय जुआंवांक आनीक ताच्या भावाक जाकोबाक घेवन. पूण हांगा आवय येता म्हणूंक ना, पूण कितेंय जावं ते उपकार मागूंक आयले. हे दोग शीस इतले बोळवंत गाठ कित्याक गाय तांकां असले उपकार मागूंक हेर शिस्नान आसात. पूण ते जाणांत पयले चोख शीस विचून काडलेले तातूंत आमी आसात. पयलो पेद्रूक काडलो, ताच्या बाबाक आंद्रेक विंचून काडलो आनी दुसऱ्या वड्यार हे दोगूय आसले जेबेदेवाचे पूत ओ जाकोब आनी जुआंव, तांकां विंचले. तांकां दिसलें वी आर द फर्स्ट चॉयस. मागीर हेरांक मागीर काडल्यात, मातिवाक मागीर काडला, मागीर तोमासाक मागीर काडला, आमी अपुरबायेचे. आनी जेजू कितें गरजेचें करूंक वेतालो तेन्ना सगल्या शिसांक व्हरनासलो, तेंकांकूच व्हरतालो. पेद्रूक व्हरतालो, जाकोबाक व्हरतालो आनी जुआंवांक. रुपांतर जालां तेन्ना हे तेगूय शीस आसले, 12 शीस आसूंक नात. आनी ते उपरांत देखून जेस्तेमानीच्या मोड्यांत हे तेगूच शीस पेद्रू आसा, जाकोब आसा, जुआंव आसा. सो हे दोगांयनी घोडी चिंतलें आसतलें आमी दोगूय विचार घालुया, पेदीत घालुया, मेवल्यार मेवलें. पेद्रूक ताणें भायर दवरलो, कित्याक जेजून पेद्रूक एक फावटी म्हणलेलें कोडसोर सयताना तेका आनी चान्स ना. आंद्रे काय हाडांदो जाल्यार आमी दोगोय हाय आनी हे बसत आनी जेजूकूय दोनी आतां हाय न्हू. देखून तेणें उपकार मागलो, एकाक तुज्या उजव्याक आनी एकाक दाव्याक. आमचे पॉलिटिशनूय बी तशें कोताय न्हू, जुट्टी मेळपा ते वावुरताय न्हू, कशेय भाशेन वावुरतात ते. एलिसवाच्या वेळार पयशे वांटून मागीर आमकां जुट्टी मेळूंक जाय जाल्यार हे पाटींतान ते पाटीन वचूंक. आनी चिंतलें आमी कितें उपाय घेवया, मेवल्यार मेवलें. आनी जेजू तांकां कितें सांगता? जेजू सांगता हांव पियोवपाचें आसा तें पात्र, हांव घेवचो आसा तें स्नान तुमच्यान घेवंक जायत. आनी ते फुलतात, ओय म्हणटात. मेल्या कितें जातात, निमणी स्वात मेळ्या पुरो आनी ती जाल्यार बिश्टी न्हू, हे त्या कुणश्या न्हू, उजव्याक आनी दाव्याक ते रेडी आसात. आनी जेजू तांकां म्हणटा तें निर्मिला तांकांच. जेजून तांकां म्हणूं येतालें हांव देंवतो, म्हज्यान दिवूं येता ना. जेजू बापाची कुशेक पाती येता आनी बाप कोणाक निर्मिता तांकांच. आनी हें आयकून हेर 10 जाण तिट्टात, बेजार जातात. अरे तेमी चिकन खावपाचें आनी आमी दोंग चिवपाचें, आमकां कांय ना. बेजार जातात ते. जे भशेन पॉलिटिशन्स बी हेरांक कॅबिनेटान जागो मेवलो, दुसऱ्यांक मेवना ते भशेन तिट्टात. ते भशेन आमकांय पोस्ट ना. पूण जेजू भांबडीनो एक कोस संस्था मेला तो सगल्यांक तारण दिवंक, टू सेव ऑल मॅनकायंड, सगल्यांक सासणीक जिवीत दिवंक, न्हूच फकत ते 12 सगळे मनीस कुळाक जाचेर लोक विस्वास देवता जेजूचेर, तांकां हें तारण मेळूंक. अरे बसत तो तांकां बरी शिकोवन दिता. तूं पयलो जावंक सोदताय, तूं सेवक जा, सेवा कर, आनी तेन्नाच की हें सर्गीच्या राज्यान तुका वांटो मेवतलो. जायते फावटी भावंबडी मनीस
नंबर 1 जावंक सोदता, वॉन्ट्स टू टेक द फर्स्ट प्लेस. चुकीचें. वी हॅव टू टेक द थर्ड प्लेस. फर्स्ट प्लेस टू गॉड, सेकंड प्लेस टू अदर्स, थर्ड प्लेस टू माय सेल्फ. पयलो सुवात देवाक. बाबा हांव देवाचे उजळे प्रमाणे चलतलो, म्हजे न्हय, देवाचे शिकवणे प्रमाणे चलतलो. दुसरी सुवात दुसऱ्यांची सेवा करतलो. मदर ट्रिजान केलें ते भाशेन दुसऱ्यांची दुकां पुसतलो, दुसऱ्यांक पावतलो, मोग पेल्याक दितलो. आनी तिसरी सुवात म्हाका. भोंवडी येदसांनी पिडा वाडत वता. ही पिडा कोणाकूय लागूंक शकता. हे पिडेंत जायते संवसाराचे बिस्म साहेब मेल्यात. हे पिडेंत जायते पाद्री, माद्री, दोतोर, व्हडले व्हडले जाणार मनीस, ग्रेस्त मनीस मेल्यात. एक कपुशीन पाद्री डिटेल्स दिता. विदीन 50 days, एप्रिल टू मे हो सेकंड वेवा वरवीं 350 priests and nuns have died. Within 50 days. ह्यो माद्री मेल्यात ज्यो ह्या कोविड हॉस्पिटलांनी सेवा करतात त्यो. हे पाद्री मेल्यात जे जायते चडशे जेजुईत पाद्री जे इस्कॉलांनी वावुरतले. जायते पाद्री मेल्यात जाणी कोविड मरनां केल्यांत. जाल्यार हें दुयेंस कोणाक सोडिना. तुजी ग्रेस्तकाय तुजे लागीं जायती आसत, पूण हें दुयेंस तुका लागल्यार तुजी ग्रेस्तकायेन हें दुयेंस साल्वार करूंक जायना. तुजे लागीं कोणें व्हडलो बंगलो आसत, व्हडली पालास आसत, आनी तुका कोणें हें दुयेंस लागलें, तुजें मरण पालासीन व्हरचेनात. डायरेक्टली फ्रॉम द हॉस्पिटल टू द ग्रेव इगोर्जेन देखून हाडिनात. जाल्यार बामडीनो आमची ग्रेस्तकाय, आमचें व्हडलें शिंकप, आमची पदवी ह्या दुयेंसा मुखार झिरो. जाल्यार बामडीनो हें गर्व घेवन, ही मिजाश घेवन, ही पदवी घेवन आमी खंय वेतावंगाय फोंडांत. आनी तेंय जाल्यार आमच्या गोरच्यांक देखून आमचें मोडें पडोवंक मेवना. जायते भायरतान येतात, बरेच फ्रेंड सकलांक पियो वयतात, कावयतात. पूण जरी ही पिडा तुका लागली, हे तुजे फ्रेंड सर्कल जे तुजे बरोबर पियेतालेत, हे तुजे बरोबर जेवतालेत, पार्टी करतालेत, ते तुका पळोवंक देखून येनात. तुज्या मरणांक देखून येवचे नात. आनी आयलीं जाल्यार तुका पळोवंक संदी तांकां मेवची ना. असली पिडा ही. जाल्यार बामडीनो आमी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियोया. एक सेवक कसो दुसऱ्यांक पावपाचो. ह्या पिडेंतले वाटावूंक इम्युनिटी गरजेची. आनी इम्युनिटीक लागून आयज जायतो लोक वॅक्सीन घेता, पूण पळयल्यार वॅक्सीन घेता तोवूय लोक मरता. पयर ओ काल 40 जाण मेल्ले, तातूंत मदें 4 जाण फर्स्ट डोस घेतलेले. आमचो ब्रदर रातीच सांगतालो एका दोतोरान खंय एक व्हडलें प्रेसाचें वॅक्सीन घेतलें, पूण जेन्ना तेजे फॅमिलीक ही कोवीड जालें तेन्ना तो तांचेशी आयलो, ताकाय जाली आनी तोवूय मेलो. हांव म्हणिना वॅक्सीन घेवचें न्हय म्हूण, घेतल्यार इम्युनिटी वाडटा, पूण वॅक्सीन घेवन आमचें कांयचें कांय जिवीत आमी जियोवचें न्हय. ओत्मीक वाटेन इम्युनिटी वाडूंक आमकां आनीक एक उपाय आसा. बाबडीनो इम्युनिटी कोणाची देंवता जांकां डायबिटीज आसा, जांकां प्रेशराचें आसा. आनी डायबिटीज प्रेशर वाडटा कोणाचें, जो विंगासान जियेता, रागान जियेता, जित्तीन जियेता. आमी ह्या संवसारांत कांयच घेवन येवंक ना आनी कांयच घेवन वचो ना, पूण कांयच घेवन येवंक ना आनी कांयच घेवन वचो ना. ह्या वस्तू पासत आमची झोगडी
दुस्मानकाय, कोर्ट केसीस, वाटेक लागून, मागीर नोडाचे पायपाक लागून येतभर जमीन भितर घेतल्या म्हणून उजोत्यो केस्तांवां, नो फॉरगिवनेस, नो कॉम्प्रोमायज. आनी हें दुयेंस तर लागल्यार तूं आनी कोर्टांत केस झुजूंक पावचो नाय. जाल्यार बोमडीनो आमी चिंतुया, हांव कोणाक दुखयतां जाल्यार, हांवें कोणाक त्रास केले जाल्यार, हांव कोणाक दुडू आसात म्हणून फोर्सान विथ मसल पावर हांव दुसऱ्याक काला उडयतां जाल्यार सोडुया, बरें तें करूंक वावरुया. म्हजें व्हडपण सोडून दुसऱ्यांचे सेवेंत जिवंक वावरुया. तेन्ना आमची डायबिटीज देंवतली, तेन्ना आमच्या प्रेशराचें आसा, आमचो हार्टबीट जो फास्ट धांवता तो स्लो जातलो, आमकां इम्युनिटी चडटली. आयचो भाग्योन फिलिप नेरी हाचें नांव आमच्या बिशपाकूय तेज्या आवय बापायन घातलां. हो एक भाग्योंत मनीस ग्रेस फॅमिलीन जल्मलो. थोडो तेंप तो वावरांत घुल आसलो विथ कमर्शियल एक्टिविटीज, बट 24 वर्सांची पिरायेर ताणें हो वावर सोडलो आनी ओत्मीक वाटेन ताचें जिवीत, मागण्यांचे वाटेन, उपासा वाटेन, आनी तो पिडेवंतांक भेट करतालो, गरिबांक आदार दितालो. आनी ताणें एक जोमो घडलो आनी ह्या जोम्या वरवीं दोर भुयण्यांक तो एडोरेशन सांती साक्रामेंता मुखार ह्या जोम्यांक घेवन मागणें करतालो. ताजो कन्फेसर आसलो, ताणें ताका सांगलें खंय, तूं यादनीक जा, कित्याक तूं इतलें देवस्पणीचें जिवीत जियेता. आनी तो यादनीक जालो. यादनीक जावन एक बरो कावन्सिलर, एक कन्फेसर जालो. व्हडले व्हडले कार्डिनल्स, बिशप्स ह्या यादनिका बोगलेक, फिलिप नेरी बोगलेक कुमसार जावंक येताले, जिवीत बदलताले. जाल्यार ह्या यादनिकान आदार दिलो बरें जिवीत जिवंक, दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जिवीत जिवंक. तूं कोणाक फटयताय, नागयताय, दुस्मानकायेन जियेताय, ह्या यादनिकाच्या कावन्सिलिंगा वरवीं, कुमसरा वरवीं जायतो लोक जेजूशी आयलो. आनी देवान ताका एक व्हडलें देणें दिलें. ताचो मोर्नाचो दीस आयज 26 माय, कॉर्पुस क्रिस्ती, ट्रिनिटीचे फेस्त तोच कॉर्पुस क्रिस्ती फेस्त येता. ताका जेजूचो खूब मोग आसलो. एडोरेशन, ब्लेसिड सॅक्रिमेंट एडोरेशन तो करपी, त्याच दिसाक ताका मरण आयलें. बोमडीनो हो भाग्योंत आमकां एक देख दिता, आमी सेवक जावचे, वडवीकपण, मिजा सोडून दिवची, दुसऱ्यांचे सेवेन जियोवचे. आमची इम्युनिटी वाडटली, आमी बरे भलायकेन उरतले हांव, आनी देव तुमकां आनी म्हाका वाटायतलो. पवित्रित्वेचे मजतीन आमी असलें जिवीत सेवे चाकरेचें जिवूंक आमकां कृपा आनी बोळ ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. आमची पातकां धुवून काडून, निर्मळ काळजां तुका ओपून, देवा आनी मनशा मोदें संदार करून, शांती करून. आसा जेजू, तूं येशील तो भुरगो तुजो. आसा जेजू, तूं येशील तो भुरगो तुजो. म्हज्या भावपिणीनो, हे म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सर्व पोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या अनाकी पवित्रपेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मान घेऊ. बापा, हें वाकाणणेचें बलिदान तुका आमी भेटयता आनी बागेवन फिलिपाचे देखीन संतोषभरीत काळजान तुज्या नांवांचे मोहिमेक आनी पेल्याचे सेवेक जीव करचूंक आमकां तयार कोड म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचे काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फुलेपणारी तुज्या भक्ताच्या मनांक की परब समरंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताज्या पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताजी शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मांत आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dolarazo sorvespor tu, surgani sonsar volia, tuja voivova, surgitu caso isoi. Sorritu casoi soi, sorves bonace navieta, sorves bonace navieta, taca soi soi, taca soi soi. Sorritu caso isoi, sorritu caso isoi. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वावरताचो गोट पोरगोटुया सुमिया जेसू आमी होडोक आता आनी हे कालसितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवानेसो आमी तुझे मरण पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणींची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक मेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर आमची सगल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन ज्युसे भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन जुजेवाजा बरोबर भाग्योन फ्रांसीस शावेरा बरोबर भाग्योन फिलिप नेरी बरोबर साशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना Our prayer should be a request, not a demand. देव निर्मिलां तांकां दिताच ते म्हाका फावो म्हाका दितलो पूण हांवें म्हज्या जिवितांत गर्व मिजाश व्हडपण सोडूंक जाय ल्हानवीक जावंक जाय म्हाका मागता तें घडये मेवतलें असल्या ल्हानवीकपणाचें जिवीत जियोंक जेजून शिकयल्ल्या शिकोवणे वरवीं आनी प्रार्थना वरवीं आमचे मागणी बापा मुखार उबारून म्हणुया आमचे बापा सर्गीचे तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आमकां तांण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासबोट्टी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनात सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुमचो जियेताय आनी रजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माई मोगान शांती दियात देवाचे शिर्डीगे संसाराचे पाप काटोले आमची काकू आमची काकू आमची काकूतको देवाचे शिर्डीगे संसाराचे पाप काटोले आमची काकू
आमची काकूतको देवाचे शेळिगे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. येदो व्हडलो देव जावन कालतिकायेचें जिवीत जियेलो. सेवा घेवंक न्हय, सेवा करूंक आयला. ह्याच जेजूचे गोठायेन आनी शिकोवणेन आमी ल्हानविकायेची चाल आपणावूंक होच जेजू आमकां बोवडला. ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतली सगळे आमी सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबुणीनो, तुम्ही घरार रावून घरांत रावून तुमच्या ह्या मिसांत वांटो घेतात. ह्या वेळार तुमचे पासत हे मागणें कित्याक जेजू कुंड्या रुपान तुमच्यान ह्या वेळार घेवंक जायना देखून. मोगडा जेजू, ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी सरपोट पडून म्हजी मान बागावून तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार तुका हांव घेवंक शकना, पूण एके खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका वेंगयतां आनी तुजे सरशिल्लो वेगळो सोरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. Pavonui sobia Yevu Moje vai tuka Uloi Bogore kuto Maga Vavosheku Surhi tuje shivaso Turai tuka sorko Turgoi ai tu devu Kirkor patkia pasu प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं कोरी दादोसकाय दिता त्या जिविताची आमच्या काळजांनी भूक वाडोय. जशें ह्या जेवणांच्या बोळान बाग्योन फिलीप नेरीन मनशांक तुज्या मोगाची गोडसाण चाखूंक दिली, तशेंच आमकांय निर्वाशी सेवेंत हेरांक कुडीन आनी आत्म्यान संतोश भरीत करूंक कृपा दी आनी सासणांक तुजो संतोश भोगूंक पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात. भाग्योन फिलीप नेरीचे मजतीन आनी पवित्रित्वेच्या आशिर्वादान आमी
दुसऱ्यांचे सेवक जावंक ल्हानविकायेन जियोंक जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्गानी संसारीक सावुदी तुझी महिमा वंदुदी तुका तोरा उल्हासुदी भोवभागी बृंदादी Rahakamka Kirkol tuझे रोसने Ono tuka Sasna sasna